मोगाळ बाबा भयणीलो, आयज पवित्र सभा जेजूच्या शेमाय शेपायचो सांत जोकीचो आनी सांत आनाचो सेवादर उगडास करता आनी तांच्या बऱ्या जिविता खातीर बरे देखी खातीर देवाक दिन वाचता. आयज तांचो उगडास करतना आमी कासालेची पवित्र सभा आमच्या शेमाय शेपायचो आमी उगडास करता. पाप सायब फ्रांसीस कशें म्हणटा, शेमाय शेपाय जावन आसात भांडार एका कुटुंबाचे, तांचो आमी मोग करूंक जाय आनी होच मोग तांकां आमी दाखोवंक ह्या वेळार आमी आमच्या शेमाय शेपाय पासत मागुया. तशेंच तांच्या बऱ्या जिविताची आमी तोखणाय करुया. तर ह्या वेळार ह्या मागण्यांत आनी ह्या कार्यक्रमांत बरे भाशेन तुमी वांटो घेवचो. देव बरें करूं. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. मोगाल भुरग्यानो, भावा भयणीनो आनी आमच्या चोडा मोगाच्या शेपाय शेमायनो, आयच्या दिसाक जेन्ना आमी वेगळेच तरेन आमच्या शेपाय शेमायचो दीस समोरमतांव, तर तुमच्या सगल्यांच्या आसण्या पासत देवाक वाखाणटां. हेच समोरवणेक सुरवात दिवंक एक ल्हान मागण्यांचे रितींत आमी वांटो घेवया. भुरगेंपण, तरणाटेपण, मदली पिराय आनी शेकी जानवायेन भरलोली जाणटी पिराय, अशी लांब जिणेची वाट तांकली. जिवितान सूख दूख अणभवलें, साकार जालीं सपनां आनी आजून बाळगुपाचीं आसात तीं चिंतना. अशें रून व्हड आमच्या शेपाय शेमायचें जिवीत. नातरां पोंतरां ही तांची गिरेस्तकाय आनी आमच्या जिवितान ती स्फृती दिनार. तर आमच्या शेपाय शेमायच्या सोबीत जिविता पासत दोनया देवाक आर्गां दिवया. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. धव्या केंसा बाराबर खोरी न्हीद आनी पिकलोल्या खाडा बाराबर बूद दिवपाक जाणात तें पळोवपाक काय बरें दिसता. जाणट्यांची जानवाय जेन्ना खेरीतपणान मनशा कडल्यान आयलोली बूद म्हणून समजतात, तें पळोवपाक काय बरें दिसता. गिरेस्त अणभव म्हाताऱ्यांच्या मुस्तकावेलो मुकुट आनी सर्वेस्पराची भोक्ती तांची मोहिमा जाता. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आयकलोल्या वाचपांत आमच्या शेपाय शेमायन तांच्या लांबदीक जिविता वरवीं तांणी आपणायलोल्या जाणवायेची तोखणाय केल्या. तांचे जाणवायेन ती आपल्याच्याच मोगाच्यांक बरी बूद दितात. तांणी दिल्लें मार्गदर्शन आमच्या जिवितांत बरेपण हाडटा. बूद, जाणवाय, मार्गदर्शन ह्यावन वर्तें देणें आमची शेपाय शेमाय आपल्या भुरग्यांक नातरांक दितात तें म्हणल्यार देवाचो मोग, मागण्याची घोडसाण, बागेवंतपण ताचे जिविताची देख. ह्या वरवीं आमी जिवितांत सदांच देवाची बेसावां अणभवूंक तांची इत्सा. मोगाच्या भुरग्यांनो, आमच्या शेपाय शेमायन आपल्या जिवितांत ताणें जायतीं बरेपणां केल्यांत. आमी तांकां 3 ल्हानश्यो भेट दिवया. पयलें, तिनवाशी काळीज. आमच्या शेपाय शेमायन केल्ल्या सगळ्या बरेपणा पासत तांकां दिनवासूंक फावो. जाता जाल्यार तांकां गोट वेंग मारून थँक्यू म्हणुया. दुसरे सुवातेर सांगात दिवया. आमच्या शेपाय शेमायन थंय बसून
तांचे लागीं उलोवन आयकून तांकां सांगात दिवंक वावरुया. आनी तिसरे सुवातेर आदार दिवया. जायते आमच्या शापाय शामाय लागीं चलूंक भोवूंक जेवूंक जायना. तशेंच तांचे गरजे वेळार तांकां आदार दिवंक मुखार सरुया. ह्या वरवीं आमी तांकां आमच्या जिविताची खुशालकाय आनी आनंद दिवंक पावतले. हे वेळार कांय आमची मागणी देवाक उबारुया आनी आमचे शेपाय शामाय पासत मागुया. दर एका फामिलीचे वांगड्यान आपले कुटुंबांत आसलेले जाणटेताय मोग मोयपास दाखोवंक तांचे पासत मागुया. आमची शेपाय शामाय भलायकी बरी उरोना जावन जायते कश्ट ती सोंसतात. तांचे कश्टांत देवाचो आदार मागुया. मरून गेल्ल्या आमच्या शेपाय शेमायक देवान तांच्या बरेपणाचेर नदर घालून तांकां सर्गीचें सूख फावो जावंक मागुया. तर मोगाच्या भुरग्यांनो आनी चोडा मोगाच्या शापाय शामायनो, आमी तुमकां सगल्यांक ही बरी भलायकी मागता. तुमची नातरां पंटुआं तुमकां बरें आवडेता आनी देवाताय तुमचेर उपोट बेसांव आनी आशिर्वाद हे ल्हानशे मागण्याचे रितींतल्यान आमी तुमचे पासत मागला. तो देवाचो सदांच तुमचे आशिर्वाद आसूं. आनी ही मागण्या रीत सोंपोवंक आमी सगळीं महिमा बापाक म्हणुया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदीं आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. कालचा मनातली चिंतना भावना उतरां गुंतून तयार केल्या सोबीत कविता शापाय शामायची करूंक तोखणाय आमची भुरगीं नातरां कोत्ता तुमकां सादर एक कविता. शेपाय शेमाय आमच्या चड मोगाची माणक्या मोतया आमच्या कुटुंबाची. काय बरी मोबायल उतरां तांची जाणवायची जिवीत जियेली ल्हानवीक आनी काळजी. शापाय शामाय गौराब्यांत आसप बोर देणे देवाचे खुशाल जावया बोलून ताचे आसने आमचे मोदें. जिवीत तांचे करुया हासते फुलते. मोगाची वेळ मारून जिवीत तांचे करुया फुलते. शेपाय शेमाय दी रेस्पेत आनी मान मोडो नाका तांकां घराची घाण. जाणटेपणांत भुरग्यांक पोरी ती जातात ल्हान. घरांत आसप म्हणल्यार देवाचें दार. तांच्या सांगाताक आमचो वेळ सारुया उणो करून तांच्या प्रश्नाचो भार. शेपाय शेमाय सदांच आमचे उदार. तुमी तितलो मोग सदांच उरतलो शापून आमच्या काळजान. जिवितांचे बोर खुशालकायेच्या रंगान सदांच शेपाय शेमायक जिवूं दी सांगातान. जिवीत ती जियेली जायत्या कश्टां आनी त्रासां आंता तरी जिवीत जिवली तांकां सुखान. शेपाय शेमाय सगळ्याक मेळून दुसऱ्याच्या शेपाय शेमाय पळोवन दूख भोगता जिवितांत. मरून गेल्ल्या शेपाय शेमायचो उगडास करुया रोजारान. तांकां सदांच दवरया आमच्या मनांत आनी काळजान. शामाय शापाय आमी तांकां म्हणटात जाणटी म्हणजे जाणार ती. आनी ह्याच तांच्या जाणवायेंतल्यान ती आमकां बरो रस्तो आनी बऱ्यो जिविताची देख दितात. तर ह्याच तांची जाणवायेची उतरां आमी आयकुया. On this auspicious occasion of the Grandparents' Day, I would like to congratulate all the grandparents for being the strong roots of the family tree. My message to the grandchildren would be that you should love them, take care of them,
and play with them just as the way you would be playing with the small kids. They are also small kids, and care for them and respect them. Most important is that you have to respect them, and they too will love you back. And now when this COVID gets over, each of you, the grandchildren, should go and hug your grandparents and give them more love and hugs and kisses. मोगाच्या नातरांदो जरी तर तुमी बरी जायत जाल्यार आमकां व्हडलो मान मायक पायक वडिलांक सदांच रेस्पेद मान दियात. तुमकां तुमचेर सदांच देवाचें बेसांव आसतलें हो म्हजो मोगाचो संदेश तुमकां. Children, having grandparents is a big blessing. They involve a lot of moral values in you, especially the value of prayers. You must always pray to God to protect them and bless them with good health and safety. Grandparents have a lot of time to talk to the children and to make them feel special. You two children should give in a little of your time and make them feel special too. छपाय शामाय जावप म्हळ्यार एक व्हडलें देवाचें बाग आमकां जे देवान आमकां फावो केला. आमकां 5 नातरां आसात. ती आमची व्हड आपुरबाय आनी मोग करतात आनी ती जावन आसा आमची व्हडलें बोड धीर आनी आदार आनी व्हडली गिरेस्तकाय. Being a grandparents can be one of the best feelings in the world. There are no words to describe the pleasure found in holding your grandchild. We all grandparents are generally more excited about the arrival of a newborn in the family. But there are many families where grandparents are burdened, do not like to live with them and left them in old age home. But the love between the grandparents and grandchildren is forever. Having a grandparents is one of the best gifts by God for their grandchildren. I wish all the grandparents, behalf of the parish, a very happy Grandparents' Day. Thank you. आमकां शेपाय शेमाय आमच्या नातरां बरोबर हांसत खेळत दीस रात सरप हें व्हडलें आमकां बाग आनी दादोसपण. They are a source of our joy, and I can say with confidence that they have made us much young. खऱ्यांनीच आमच्या नातरांक काणयो सांगप, तांच्या बराबर कांतरां म्हणप, ती जेवना तेन्ना तांकां आपुरबायेन लावप, ती बरी करतात तेन्ना तांची तोखणाय करप, केन्नाय तांकां 2 अपुरबायेची मोगाची अणभवाची उतरां सांगप, थोडीशी देख दिवप, हीच आमचे दादोसकाय आनी व्हडपण. Grandparents, we must bless the children, grandchildren, to have more life at home and also in the society. We must advise them to observe all religious formalities, especially attending Sunday masses. We must teach them. And as far as education is concerned, we must tell them to study well, to go to school and all in time. नातरां राख म्हणजे म्हाका व्हडल्या आगे बागेचें आनी तेंचे बोगलेर हांव मुगे वेळ सातां साय खुशालकायेन मुगे दूख कश्ट मुगे सगळे विसरता आनी केदोन दीस आनी केदोन थंय तो वेळ वयता म्हाका खबर ना. आनी ते आगे ते आगे देण म्हूण बाग म्हूण हांव मागता जाय ते आगे भांगारेशें मुगे नातरां म्हूण हांव तेंचे बोगले टायम म्हाका कांय खबर आसना. हांव तेंचे बोगले खुशालकायेन मुगे दीस सारता.
दोसवीर आदल्यो यादी सांबाळून दवरता. तांचेर परत नदर मारली जाल्यार आदल्यो यादी ताज्यो जातात. तर आतां आमची कांचावलेची माणका मोतया आपल्या शामाय सापायत सांगाता कांय यादी तुमचे मुखार दवरता. म्हजो मोग जायतो करतात, जायत्यो काणयो ती सांगतात. रोडल्यार हातान ती घेतात आनी म्हजी दूख पुसतात. शेमाय म्हज्या मोगाची, शेपाय म्हज्या मोगाचो. मोग तुमचो करतले हांव, रेस्पेद तुमकां दितले हांव. शेमाय म्हज्या मोगाची, शेपाय म्हज्या मोगाचो. मोग तुमचो करतले हांव, रेस्पेद तुमकां दितले हांव. जेवण आमकां ती लायताय, केन्नाय आमकां मार घालताय. आपल्या काक्यांत आमकां घेवन चिमटे पोल्याक ती काडटाय. शेमाय म्हज्या मोगाची, शेपाय म्हज्या मोगाचो. मोग तुमचो करतले हांव, रेस्पेद तुमकां दितले हांव. शेमाय म्हज्या मोगाची, शेपाय म्हज्या मोगाचो. मोग तुमचो करतले हांव, रेस्पेद तुमकां दितले हांव. काणयो सांग म्हूण सोतायतात, मांडवेर आमकां बसयतात. ओल्या माकडाच्यो काणयो सांगून आमकां न्हिदयतात. शेमाय म्हज्या मोगाची, शेपाय म्हज्या मोगाचो. मोग तुमचो करतले हांव, रेस्पेद तुमकां दितले हांव. शेमाय म्हज्या मोगाची, शेपाय म्हज्या मोगाचो. मोग तुमचो करतले हांव, रेस्पेद तुमकां दितले हांव.